नमस्कार। हांव राजेश वैकुंठ दाबोळकर आनी 15 दिसांनी गोंयांत गणरायाचें आगमन जातलें आनी प्रत्येक गोंयकाराच्या हिंदूच्या घरान चवथ ही साजरी केली वता। आमच्या साळगांव मतदारसंघात जो साळगांव पंचायत क्षेत्र आसा त्या गांवचे काही लोक म्हाका आयज मेळपाक येयल्ले। तेंच्यांनी कितें म्हणलें, राजेश बाब आमची आतां चवथ येयल्ली आसा आनी आमचे रस्ते दुर्दशा जाल्ली आसा, फुडें कितें? हांवें तांकां सांगलें, हांव काय सरकारान बाबा एखादो अधिकारी किंवा इलेक्टेड मेंबर ना, हें काम म्हटलें जो लोकल MLA आमचो आहा केदार नायक तेजें काम तेणी करूंक जाय। तें म्हणलें कितें, गेलीं 3.5 वर्सां पळय तिणें कितें दिवे लायल्या पळय सगळें आमी जनतेन पळयल्लें आसा। कितें तरी उपाय काड, अवेरनेस कर, कित्याक आमकां जी गणपतीची मुर्ती हाडटा ती वेवस्थीत घरा पर्यंत पावपाक जाय आनी जेन्ना आमी विसर्जन करता तेन्नाय ती व्हरपाक वयता आसतना ती वेवस्थीत ती विसर्जन करपाक व्हरपाक जाय। रस्ते दुर्दशा केल्या उपरांत म्हाका इतकें वायट दिसता। आमी ज्या मनशाक निवडून दिला पळय तो योग्य काय अयोग्य हो एक मोठो प्रश्न निर्माण जाल्लो आसा। तरी आसतना हांव सरकारा कडेन विनंती करतां, ज्या मुख्यमंत्री कडेन खातें आसा PWD तेणी लक्ष दिवन आमचो साळगांव मतदारसंघाचो रस्तो आसा ते वेवस्थीत चवथी पयलीं सारको करचो। देव बरें करूं।